जाने भोला भोला जय जय कानू श्रावण करतात ही कार्यशाळा प्रत्येक आयताराक हांगा जातली आणि हातूंत एक अत्यंत बरो रोमटामेळ ताणें भुरग्यांक घेवन केलो. हांव ताजें केन्नाय अभिनंदन केलां की एक पयले खेपेक लोकांक भुरग्यांचो रोमटामेळ पळोवपाक मेळ्ळो. भुरग्यांय खूब आशिल्लीं. मागीर कांय ना म्हटल्यार 512 भुरगीं आशिल्लीं. तेन्ना हांवें ताका म्हणलें, अरे थोडीं भुरगीं सामकीं ल्हान दिसता, मातशें पळय आं, कारण कितलेंय तूं बरें कर, एक कितें चुकून कितें घटना घडली जाल्यार तें फूल मागीर हें जाता. जाल्यार एज लिमीट खंय तरी कितें तरी मिनिमम एक एज लिमीट दवर, कारण भुरग्यांचेर कोणाचो मागीर थंय कंट्रोल उरना. पूण एक बरो कन्सेप्ट ताणें चालू केलो आनी ह्या वर्सा ताणें वेल इन एडवान्स ट्रेनींग प्रोग्राम स्टार्ट केला. म्हणजे आतांच तुका प्रोग्राम सारको चालीक लावपाक, भुरग्यांक शिकोवपाक, भुरग्यांक ट्रेन जावपाक आनी एक बरो रोमटामेळ ह्या वर्साय करपाचो ताजो प्रयत्न आसा. म्हाका खात्री आसा की आवय बापायकी तो प्रोग्राम पळोवपाक आवडटा. आवय बापूय भुरग्यांक एनकरेज करता आनी एक बरी संस्कृतीची म्हायती ल्हान ल्हान भुरग्यांक मेळटा. नाका आशिल्लें तो जय जयकार करपाक भारत माता की जय, पार्वती पती हर हर महादेव, ह्यो घोशणा तरी भुरग्यांक दिवपाक मेळटा, भुरग्यांक कळटा कितें म्हणटलें. नाजाल्यार आतां ते दुसऱ्योच घोशणा दिवपाक लागल्या. भुरग्यांक शाळेंनी मेळ्ळी दुसऱ्याक कितें तरी शिकयता, तांकां ते विसरता. मागीर पार्वती म्हणजे कोण, महादेव म्हणजे कोण, ही ल्हान ल्हान भुरग्यांक सुद्दां प्रश्न पडटा कितें काय. पूण ताणें एक सुरवात केल्या आनी तातूंतल्यान भुरग्यांचेर संस्कार जावपाक बरें पडटा. सांस्कृतीक जे पळय जाय आसता दायज तें सांबाळपाचो प्रयत्न तातूंतल्यान जाता. आनी हांव सगळे शिक्षक हांगा आसात चडशे जे एक्सपिरियन्स्ड आसात, तांणी पार्टिसिपेट केलां, भुरग्यांक ट्रेन केल्या, कितल्याश्या भुरग्यांक तांणी ट्रेन केल्या. हांव तांचें सगळ्यांचें अभिनंदन करतां की लोककला जिती उरल्या ती तांचे लागून आज ही लोककला गोंयांत जिती उरली आसा ती आनीक ल्हान भुरग्यां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न ते करतात. म्हणून हांव परत एकदां तांचें अभिनंदन करतां. बाब एडवोकेट विनय बाब पाटकार हाणें ह्या संघाची सुरवात केल्या आनी मडगांवकार सगळे एकठांय येवन एक सुंदर असो उपक्रम सुरवात केला. कोरच्यान आमचे शिगम्याचे मास्तर भोमानेस्त शुभम बाब नायक तांच्यांनी हो उपक्रम पाटकर बाबाक बरोबर मेळून हो उपक्रम सुरवात केला. मडगांवच्या सगळ्या भुरग्यांक, माणकुल्या भुरग्यांक रोमटामेळ कितें तें शिकोवचो हो उपक्रम कोरच्यान सुरवात केला आनी ताका भरघोस प्रतिसाद मेळ्ळा. अंदू ताजें दुसरें वर्स ताजी आयच्यान आमी तो नाल्ल मानेस्ताचे हस्तुके फोडला आनी धोलाक हार घालून, धोलाचेर तोणी मारून, ताशाचेर बडी मारून, कासाळें वाजोवन आमी आज ह्या प्रॅक्टिसीक सुरवात केल्या. अंदू नवे तरेन आमी कितें कितें बसयतले, मास्तराच्या तकलेन जें जें आसा तें आमी बसयतले. तशेंच आमचे बरोबर सतरकर सर आसात, ऑल द वे फ्रॉम काणकोणा आयिल्ले आसात. ते अंदू भुरग्यांक तालगडी बसयतले आनी जितले लोकनृत्य आसात तें आमी प्लॅन केलां. आनी हो महारुद्र एकसंघ अशेंच भुरग्यांक मुखार काडचे. माणकुले भुरगे आसात, धाकटे 5-6 वर्साचे भुरगे आसात, जांच्या मनार बाल संस्कार आतांच जातले. रोमटामेळ म्हटल्यार कितें, तालगडी म्हटल्यार कितें, ताचे नंतर शिगम्याची जत म्हणजे कितें, मोड कसो घेवप, कशें म्हणप, कशें वाजप, कशी पावलां मारप, हें सगळें तांकां कळटलें. आनी एक बरो फुडार गोंयच्या ह्या संस्कृतीचो ह्या भुरग्यांच्या हस्तुके घडटलो हातूंत मातूय दुबाव ना. वर्साचो रोमटामेळ बाल रोमटामेळ वर्कशॉप आयच्यान सुरवात जाली. आमी हांगासर रवींद्र भवनाक हांगा बाल रोमटामेळ वर्कशॉप हेजें इनॉग्रेशन केलें आयज. आमचे PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत आनी योगीराज कामत, त्याच बरोबर सूरज पिंगे सर आशिल्ले जे आख्खे गोंयभर फेमस आसात. हे मानेस्त हांगासर आयिल्ले आनी आयज कांय ना म्हटल्यार आमचे जे भुरगे एक 150-200 भुरगे हांगासर जमले. थोडे भुरगे आयज फर्स्ट डे जाल्ल्या कारणान आमचे बरोबर नाशिल्ल्या कारण तांकां क्लासीस आशिल्ल्यो किंवा थोडे फंक्शन्स अटेंड करपाक आशिल्ले. बट सेम एवरी संडे रवींद्र भवनाक आमी हे क्लासीस घेतले फ्रॉम 21st मिन्स 21st जो आमचो नेक्स्ट संडे येता म्हळ्यार 14 तारखेक आमी ना, 21 तारखेक परत रवींद्र भवनाक आमी हो वर्कशॉप हांगासर घेतले. मोठ्या उमेदीन भुरगे हांगासर ह्या वर्कशॉपाक पार्टिसिपेट जातात. कारण फाटल्या फावटी आमी 512 भुरगे आशिल्ले, ह्या फावटी 800 कडेन हो आंकडो पावला. सायकल घेवन, बायसिकल जे घेवन हांगच्यान ते सारजोराय प्लेसीर वतले आनी
नेचरा मदीं रावन थोड्यो पारंपारीक जे खेळ आसात ते खेळटले आनी पारंपारीक जेवण म्हणया आमी म्हळ्यार शिरोळ्यो तवसळी म्हणया आमी किंवा तांकां एक सरबत करून दितले आमी नाशण्याचें सतू म्हणया आमी अशे खुबशे प्रकार तांकां आमी ते करून दितले प्रात्यक्षीक दाखयतले अशें आमी चिंतलां. सो 14 तारखेक फुडल्या आयताराक आमी SGPDA ग्रावंडा वयल्यान 8:30 आमी हो ट्रॅक टू नेचर सुरू करतात. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.